देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तान फारिजेवांच्या आणि धर्मशास्त्रांच्या धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट बरी जायना जाल्यार खंडीत सर्गींच्या राजांत तुम्ही रिगाशिनांत म्हणून जेसू क्रिस्त आमकां जागयता. फारिजेवांचे आणि धर्मशास्त्रांची दिश्ट म्हळ्यार कितें? वय थंयसर मोयशेचे नियमशास्त्र वाचता आसतना तांकां थंयसर तूं आल्याचें थंयसर दांपाण पडलें आनी तांच्यो मोती थंयसर उजवाड पळयनातले बरी धांपण तांचें तें आसलें. ती सावळी तांकां जावन आसली. पूण आमची धर्मदिश्ट बरी जावची म्हळ्यार कितें? नियमशास्त्र वाचचें न्ही. बगर नियमशास्त्राचो तो धनी जावन आसो. सोम्याचो आत्मो म्हणजे थंय येवचो आनी सोमी जावन आसा आत्मो. सोम्याचो आत्मो खंयसर आसा थंयसर सोडवण आसा. थंयसर सुटका आसा आनी ती सुटका कोणा थंय येता तो थंयसर सोम्याक प्रतिबिंब करचो एक आरसो कसो. वय आज आम्हा सर्वांकी सोम्या बरी जावंक जेजू क्रिस्त आपोवन आसा आनी थंयसर तांच्यो मोती सुवार्थेचो उजवाड पळयनातले बरी तांकां ह्या संवसाराच्या अधिपतीन धांपाण घाला म्हणटा. अविश्वासी धांपाण तांचे थंय पडलां देखून तांकां सुवार्थेचो उजवाड देखाना. वय जेजू क्रिस्त म्हणटा हे सकड नियम पाळीचे जाल्यार उपादेश पाळीचे जाल्यार पयलें जेजू क्रिस्ताचो आत्मो आमचे भितर येवचे आनी तो सुवार्थेची महिमा म्हजे भितर येवचे. सुवार्थेचो उजवाड म्हजे भितर येवचे. सुवार्थेचो उजवाड म्हजे भितर येवचे जाल्यार म्हजे भितर आसलें तें धांपाण वचाचें. वय उपादेश कोणें दिल्लो तो म्हजे थंय उक्त्याक येवचे. ताचे ते नियम म्हज्या काळजार ताणें बरयता म्हणा हांव एक नवो सल्लो तुमचे थंय करता आनी तो सल्लो मोयजेच्या सल्ल्या बरी न्ही. तो दांपण पडलेलो सल्लो न्ही. तो तांकां पाळोवंक जावना पूण हो सल्लो हांवूच करता म्हणटा. हें देवाच्या आत्म्याचें काम जावन आसा आनी हे नियम तुमच्या काळजाचेर हांव बरोवन घालता. तांचे अपराध हांव पुसून काडटा आनी ते केदींच हांव उडासाक हाडिना म्हणटा. असलो सल्लो आमचे थंय केला आनी तो सल्लो कोणी मनशान केल्लो न्ही बगर देवानच मनशा थंय केल्लो. जेजू क्रिस्ता मुखांत्र तें जालां. वय जेजू क्रिस्ताच्या कुडी मुखांत्र तें तूं आल्याचें दांपाण थंयसर वेदी थंय आसलें तें दांपाण थंयसर दोन पडदो दोन फाळी जावन जेजू क्रिस्ताच्या कुडी थावन तो उक्तो जाला. देवानच तो पडदो पिंजून घाला मात्र न्ही. देवाक आनी मनशाक एक संबंध देवान रुता केला मात्र न्ही. जेजू क्रिस्ताच्या त्या रक्ताच्या बलिदाना वरवीं जेजू क्रिस्तान रगत घेवन त्या पवित्र जाग्यार म्हळ्यार सर्गीं तो प्रवेश जाल्ले वरवीं आमकां तें दांपाण उक्तें जालां. आज हो सुवार्थेचो उजवाड आमचे थंय येता आसतना आमकां कळटा की आमी ह्या संवसाराचे न्ही बगर सर्गीचे निवासी जावन आसा जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आनी ह्या संवसारांत आमकां एक आरसो कसो दवरला. हर एकल्यानी पळयतना आमकां आरश्या बरी जेजूक पळोवंक साध्य जायचें असलें एक निदर्शन दिवन आमकां सांगता. रागार जायनाका चिविशी मारिनाका हें सकड तुजें थंय जायचें जाल्यार खंडीत थंयसर तुका सोम्याच्या आत्म्याची गरज आसा. आमेन.